भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm 121 verse 5 उतार आमकां सकाळीच्या वेळार म्हणटागी सर्वेस्पोर तुजो राखणो आनी तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. सर्वेस्पोर तुका आयच्या दिसा सावळी दिता आनी तो तुज्या उजव्याक आसा. तो तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता तो तुज्या उजव्याक आसा. हांगा 3 भासोण्यो पळया. पयले तो तुका राखता राखणदार जावन आसा तुका सांबाळटा. आनी दुसरें म्हणटा की आमकां कित्याक तो तुका सावळी दिता तुका कवर करून रावता. तिसरें म्हणटा की आमकां अपुरबायन तो तुज्या उजव्याक आसा. तो तुज्या उजव्याक आसा तुज्या लागीं आसा. कश्टाच्या वेळार अकंताच्या वेळार भिरांतीच्या वेळार कावजणीच्या वेळार देवा म्हूण उलो मारता आसतना तो देव तुज्या सांगात आसलो अनुभव तुका कितले आपणे भोगला सांग. परतून म्हणटा Psalm 121 verse 7 पळया. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो. वायट ह्या संवसारान हर एक घडी येते आसा. वायटपण पिडा अस्कतकाय असमाधान नाका जाल्ले विचार हर एक घडी आमच्या जैत व्हरता. हांगा म्हणटा की Psalm 121 verse 7 म्हणटा सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो. आयिल्ले वायट इम्पॉर्टंट न्ही केदे व्हडले वायट येवं दी तुजो देव तुज्या सांगात आसा. हांगा म्हणटा सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो. जावं फ्रो मलेरिया जावं फ्रो आनी खंयची पिडा जावं फ्रो कॅन्सर जावं फ्रो खंयची अस्कत काय तुजे जैत व्हरते जावं फ्रो सगळ्या त्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतालो. मुखार म्हणटा की तो तुजो जीव राखतालो. तुजो जीव आज डॉक्टराच्या न्ही तुजो जीव राखतालो. एकलो राखणदार तो तुजो देव जावन आसा. ताणें तुका जीव दिला ताणें तुका जिवीत दिला आनी तोच तुका राखते आसा. एकडे आमचे दोळे धांपया. तसल्या मोगाळा बापाक ह्या सकाळीच्या वेळार आमी अर्घा दिवया. बापा तुका आमी अर्घा दिता. बापा
कित्याक आमचो जीव तूं सांबाळटा आसय, आमकां राखोवन आसाय, आमकां सावळी दिवन आसाय आनी आमच्या आदाराक आमच्या सांगात आसाय बापा. बापा असलो मोग कोणेच आमचो येदोळपर्यंत करूं ना बापा. बापा आज आमी भायर भितर घेता तो स्वास तुजो जावन आसा बापा. बापा हर एक घडये आसलच्या मेटा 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 एक चिंतनांनी तुजी सकत वाळोन आसा बापा. बापा आज तसलो दैवीक देव तूं जावन आसाय बापा. तुज्या अगणीत मोगा खातीर आमी काळजांतल्यान तुका अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. इकडी आज 111 दिसाची 111 दिसाची भासवणी जावन आसा. 1 John chapter 4 verse 7 to 8 वाचचें घडी आमी. मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करूया. आमी एकामेकाचो मोग करुया. भोव अपुरबायेची उतार सनवरा हे बारीक कठीण. थोड्या फावटी मोग करता म्हण एक्टिंगान मुखल्यान मात्र दाखयता, फाटल्यान राखोन आसा. खेदाळे पटी सकयल पडटा तो, खेदाळे पटी नाश जाता तो. जावं मुखल्यान बरयकन आमी लेप काडून उलयता, फाटल्यान राखोन रावता. कितल्याय पटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी मुखल्यान एक फाटल्यान एक थोड्या पटी खेळ्ळ्या बरी आसता. बट देवाची नदर हर एका आमच्या उतराचेर आसा. देवाची नदर हर एका मनशा कोळाचेर आसा. वाचया परतून. मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करूया. आमी एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग देवातावन येता. कित्याक मोग देवातावन येता. मोग देवातावन येता म्हळ्यार देव जावन आसा मोग. देव जावन आसा मोग. जो कोण मोग करता, जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. तो देवाचो भुरगो. देवाक तो वळखता. देवाक तो वळखता म्हळ्यार देव मोग जावन आसा. देव मोग जावन आसा. मोग देव जावन आसा. देव मोग जावन आसा. मोग देव जावन आसा. त्या खातीर जो कोण मोगान जियेता म्हळ्यार देव तांच्या जिवितान जियेता, रास करता म्हळ्यार अर्थ. पूण मोग करिनातल्याक देवाची वळखच ना. देवाची वळखच ना म्हणटा हांगा. परतून पळय 1 John chapter 4 verse 16 आमी वाचचें घडी बरं. देव म्हळ्यार मोग. देव म्हणल्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता, जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता. तो देवा थंय जियेता. तो देवा थंय जियेता. आनी देव ताचे थंय जियेता. देव ताचे थंय जियेता. पळया आज एकच दुस्मानकाय द्वारे, रागाद्वारे कितली बेसांव आमी ब्लॉक करून घेना वगी. हांगा म्हणटा की 1 John chapter 4 verse 16 देव म्हणल्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता देव ताचे थंय जियेता आनी तो देवा थंय जियेता. म्हज्या मोगाचे न्हू हांवें बरी अपुरबायची टेस्टमनी तुमच्या मुखार दवरता. एका सुवाते खातीर बाबावांचे 3 वांटे जावंक आसले की ती समस्ये द्वारे त्या वांट्यांतले चड उणें जाले आनी मलगाड्या भावान सुमार 50% ताच्या अधीन घेतले ताणें. ताची मम्मी ताच्या सांगत आसली आनी 2 जाण भावांक नाखुशी जाली आनी व्हडले झगडे जाले आनी व्हडली ईर आयली. तांचे बरे माया मोगाचे कुटाम, एक विस्वासीपणे भक्तीपणाचे कुटाम सडनली म्हणल्यार बरे डिवायड जावंक लागले. आनी मालगडो भाव आपल्या आस्तीन ती हॅप्पी जालो. ताच्या नांवार सगळे आस्त मेळ्ळी आनी आवय मरण पावली. मरणाक हे 2 जाण भाव नाखुशेन आयले. मागीर तांचो संबंद ना कट जाले. मग दुस्मानकाय वाडोवनूच आसली. दुस्मानकाय वाडोवनूच आसली. एकच ते एरियांत रावल्यार एकामेकाक उलयनातली. म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडीत ह्या मालगड्या भावाच्या जिवितान घडले. सदांच मागणें पळोवन आसा जाल्यार कांय फरक पडना. जायते फावटी आमी सकाळीं मागणें घेता, दनपरां मागणें घेता, सांजेरी मागणें घेता, कांयच फरक ना. आमच्या काळजां तशीच दारूणकान आसा. सासूमायक दुखोवचें, आज मायक दुखोवचें, आवयक दुखोवचें, झगडी झूज आज हांतरुणार पडल्या व्यक्तीची आज पर्वा ना. आमी तशेंच शिकोवण आयकता, देवाचें उतर आयकता, परिवर्तन आमच्या भितर ना. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान ह्यो भाव सदांच मागणें आयकतालो. एक दीस वेता आसतना एक बायक ताच्या पांया वयल्यान गेलें. कितें इल्लें वेता आसतना बायक पांय ताचे मंड बोट म्हळ्यार पयले बोट इल्लेशें धडवालें आनी दुसऱ्या दिसा बोट सुजले. तिसऱ्या दिसा पू येवंक सुरू जालें. चवथ्या दिसा तो एडमीट जालो. एडमीट जातना डॉक्टर म्हणलें की ती गँग्रीन चडोन गेला आनी तुजी 4 बोटां एक सांगात कट करची. तेन्ना ताका भिरांत उठोवंक सुरू जाली. तेन्ना एक कांवचिणी उठोवंक सुरू जाली.
सदांच मागणे पळोवच्या 1.5 वर्सांतून मागणे पळोवच्या भावाचे जिबितांत इल्ले परिवर्तन जावनातले एक उतार ताचे भितर वचतले मागणे बरें लागताले ब्रदर प्रकाश म्हणे बरें लागताले मात्र भितरल्यान कांय लागनातले म्हणजे 4 बोटां कट करचे म्हणल्यार तक्षण ताणें आकंतान देवाक उलो मारले आनी एक उतार ताका मेळ्ळें हेच जावन आसा 1 John chapter 4 verse 6 देव म्हणल्यार मोग जो कोण मोगांची येता देव ताचे तेंची येता सडनली ताका कळ्ळें की तुवें बेसवां ब्लॉक करून घेतलें दुस्मानकाय द्वारे आज तुवें जाय म्हण घेतल्यो ह्यो आज 50 जागो ह्या अर्दो वांटो तुज्या पांयाची एक बोट म्हणी आज करेक्ट करून हील करूंक जाता गी एक सवाल ताच्या मोतींत उठले ते सवाल ताच्या मोतींत अशे उठले की कंप्लीटली ते सवाल ताका बदलूंक लागले रिपेंडन्स करी लागलो त्या हॉस्पिटलांत तो आनी दोगांय जाणां भावांक ताणें कॉल केले बाबा म्हाका बक्षी हांवें तुका अन्याय करून हो जागो भितर घालून घेतला तुमकां हांवें दुखयलां आज हांव कश्टान आसा आनी म्हाका जाग्याचे वेव्हार नाका हांव तुमचे हातान कितें घेतलां ते तुमकां हांव पाटी दिता जी कितें आमचे भितर दुस्मान काय पयस करया आनी आमी माया मोगांची येवया दोगूय जाण हॉस्पिटलांत आयले तांचो संबंद एक जालो तांचे भितर दुस्मान काय पयस जाली माया मोगान जिवंक सुरू जाले कटकरीचे म्हणले 4 बोटां त्याच जिजून कंप्लीटली गुण केली कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू उतार पळया परतून 1 John chapter 4 verse 16 वाचया देव म्हणल्यार मोग दुस्मान काय म्हणल्यार देवसार दुस्मानकेचे गुण देवसाराचे जावन आसा ताणें मिसनिश्ट हाण घालचे झगडे हाण घालचे आनी कितें आशा नाका जाल्ले सगळे मोतीन घान आज आमच्याच कुटुंबा मदें विंगडपण हाण घालूं ना गी वाड्या जमोते मदें विंगडपण हाण घालूं ना गी आमच्या फिरकस कुटुंबांत कितल्या फावटी आमचे भितर आमकां मिसनिश्ट करून देवासपणांत पयस व्हरून पावूं ना गी तसल्या दुस्मानाच्या देवसराच्या आज कुतांतरांत आमी सुटका जावन येवंक जाय परतून पळय म्हज्या मोगाचे न्हू 1 John chapter 4 verse 18 to 21 एगडी वाचया आमी मोग असलेले कडे भिरांत ना 4 बोटां कट करची म्हणजे भिरांत खावची न्ही आकांत कितें करचें म्हूण कळोंक ना सडनली ताणें एक ते जिवितांत पश्चाताप केले परतून देवसराक इडे दिवना रिपेंडन्स करूंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचे न्हू भावांक आपयले राजी जाले सांगात ते मागणी केले हॉस्पिटलांत सदां दोगूय जाण भाव येवन पळोवंक सुरू केले तांणी माया मोग उपसोवंक सुरू जालो देवान काम करूंक सुरू केलें देवाची सकत तें वळोवन येवंक सुरू जाली म्हणजे मागीर जाग्याचे मागीर ते डिवायड करून तेणी सारके करून घेतले वाट्यावार म्हज्या मोगाचे न्हू पयले दुस्मानकायची वणूत तुटून पडल्या वेळार देवाची दैवीक सकत ते काम करूंक सुरू करता हे वाचा तुमी घरा टायम मेळ्ळ्या वेळार 1 John chapter पहिल्या जुवांच्या पत्रांत 4 ओळी 18 ते 21 म्हणशेर वाचा 18 ते 21 म्हणशेर घरा टायम मेळ्ळा वाचा आनी तशेंच पहिल्या जुवांच्या पत्रांत 3 ओळी 11 ते 12 3 ओळी 11 ते 12 टायम मेळ्ळ्यार घरा वाचा तशेंच परतून म्हणटा 1 John chapter 3 verse 15 to 16 ते एक टायम म्हणल्यार घरा वाचा देव आमकां आशिर्वादांनी भरून दी प्रत्येक तरान ह्या गायनांत भाग घेवया तर देवाक आमी अर्घ दिवया ताका आमी स्तुती करया हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया तुझे नाव कंटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव वाटा ए सोम्या गोडवी तुझी गाता तुझे नाव कंटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव वाटा ए सोम्या गोडवी तुझी गाता सुगी संसार तुवे रसोय फुला फोळांनी नेतय विविध रसना मदलो मनशा
सारक्या रुपीर केलय तुका नाव वाटा येसोम्या वडवीक तुजी गाता तुझे नाव वाकणता तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाटा येसोम्या वडवीक तुजी गाता म्हाका जिवीत तुवें दिले मोगाळ कुटुंब फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले जीवन पावन केले तुका नाव वाडटा येसोम्या वडवीक तुजी गाता तुझे नाव वाकणता तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाडटा येसोम्या वडवीक तुजी गाता तुझे नाव वाकणता तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाडटा येसोम्या वडवीक तुजी गाता. हांव सिल्विया दुबयतावन उलयतां आनी म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या घोवान रुल्स ब्रेक करून कार एक्सिडेंट केल्ली आनी ताका पुलिसान धन व्हेल्ली. आमी त्याच राती ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घायलें आनी तेमी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करते रावल्या. अजाप म्हणल्या बरी ताका एकच दिसान सोडले आनी ताजी केस अजुनूय चलती आसा आनी आमकां हे केसींतल्यान सुटका मेळटली म्हण आमकां खंडीत भरवसो आसा. येदो व्हडलो अजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्घा दिता आनी तशेंच आमचे पसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरो करूं म्हणटा. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. My name is Tina. I would like to give a testimony of my dad who had some symptoms of stroke initially. When we consulted the doctor, he said that my dad has internal bleeding in his brain and which needs to be treated with a surgery. We kept on praying and repeating the word of God, and now after the surgery he is normal and doctor has told to take good care of him, but we know that God our Lord has saved him and he is protecting him. Thank you Jesus, and thank you Divine Mercy team for praying for us. 5 बासुण्यो म्हज्या मोगाच्यान जणिकली उसारया आनी देवाक आमी अर्घा दिवया. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेचो नाय. उज्याची जीब तुजे भस्म करच्यो ना. Genesis chapter 28 verse 15. पळय हांव तुजे सांगाता आसा. खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळटलो. Psalm chapter 23 verse 4. काळक्यान फालक्यांत हांव स्थलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. Psalm chapter 46 verse 7. दळबळचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm chapter 37 verse 34. सर्वेस्पराचे भरवसो दवर. ताचे वाटेन चल. देशाचो वारिस्तार तो तुका उबारतलो. म्हज्या मोगाच्यान 1 John chapter 3 verse 15 to 16 एगडी वाचया आमी. आपल्या भावाचो द्वेष करता आपल्या भावाचो द्वेष करता तो हर एकलो खुनीगार हर एकलो खुनीगार सई म्हण उतार म्हणटा. आपल्या भावांच्या दोगांयचो ताणें मोग केलो आनी सोम्याची दैवी सक ताणें अनुभव करून घेतली.
पिडीच्या सक्तीतावन ताका सुटका मेळ्ळी. एक घडी आमचे दोळे धांपया. आज तुज्या भावाचो तुज्या भयणीचो द्वेश करनासताय गी, रागार आसाय गी, तांचे उलयनासतना आसाय गी, ल्हानशा वस्तू खातीर कोर्टान केस घालून बसलाय गी. आज एकच आवयच्या गर्भांत थावन तुमी भायर पडल्यात. तूं तुजो भाव तुजी भयण एकच रक्त संबंधाचे तुमी आज देवसराच्या कुतांत्रांत आनी ताच्या पुसलोण्याद्वारी आज असलो संबंध विंगड करून दवरला देवसरां. आज ताच्या कुतांत्राक बली जायनासतना, ताच्या पुसलोण्याक आयकनासतना आज त्या जिवन देवाचे उतार आयकून एक माये मोगान आज जिवंक तसो जेजू म्हाका आनी तुका आदार दिवं दी म्हणून मागया. मोगाळा बापा, आज हांवें मागता आमच्यानी माग म्हणल्यार जण एकल्या भाव भयणाक आशिर्वादीत कर. तुजी दैवीक सकत तांच्या जिवितांत देवय, तुजी अगणीत कृपा तांच्या जिवितां वळोवन दी. दुस्मानकायची वणत पयस कर बापा, आनी शांती समाधान माये मोगान जिवोवची कृपा जण एकल्यांक प्राप्त कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता बापा. आयसीयूंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीन आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, कश्टांतल्या दुकान आसल्या, इरारान आसल्या, बेजारान आसल्या, ह्या तुज्या जण एकल्या भुरग्यांचेर आशिर्वादीत कर. दया दाखय सगळ्या उण्यापणांत निवार सुटका लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक सांगल्या प्रमाणे फाल्यां सकाळीं आमी सकाळीच्या मॉर्निंग प्रेयरच्या बदलाक दुबयचे 3 दिसाचे 3ऱ्या दिसाचे रिट्रीट आमी घालतले. दयाकान पळया आनी सोम्याची दैवी सकत अनुभव करया. मागया एकामेका खातीर दुस्मानकाची वणत पयस करया आनी माया मोगान जिवया. माया मोगाचो देव आमकां जण एकल्या आशिर्वादीत करूं दी, बेसवांनी भरूं दी, कृपेनी भरूं दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर विशेष मांडावळ ह्याच सोमारा जुलयाच्या 30 आनी 1 तारखेर सोमारा सांजेर 4 ते 8 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोण आनी पवित्र सक्रामेंतचे विशेष आराधन मिसाचें बलिदान हांव आनी फादर सिरील लोबो चलोवन व्हरतले. जागो सेंट लॉरेन्स चर्च, बोंदेल, मँगलोर. सेंट लॉरेन्स चर्च, पुण्यक्षेत्र, बोंदेल, मँगलोर. दया करून मँगलोरान त्या सुवातेर आसली आमी जण एकली येया आनी सांजेच्या वेळा त्या सोम्याक आराधन करया. आमेन. Hi, I'm calling from UK and I want to give testimony on behalf of my 1.5-year-old son. We had a flight from Goa to London and I sent petition to Brother Prakash for well-being of my son. And brother gave me the word of God. I kept on repeating the word of God throughout the flight. And miraculously, my son was very quiet and was not much disturbed. I thank Brother Prakash and his entire team for praying for us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. हांव US तावन उलयतां. म्हज्या दुयेचें एक्सपेन्सीव वॉच भायर पडिल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक पिटिशन धाडिल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांवें सदांय तुमचें मागणें आयकतलें. वॉच एका म्हयन्या भितर मेळ्ळें. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मागल्याक देव बरें करूं म्हूण म्हणटा. तशेंच देव तांकां तांचे दारार बेसांवां घालून दी म्हूण मागता. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. I thank God for all His blessings showered on us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. We love you and adore you. My name is Lavina from Mumbai. I ask pardon from God for delaying my testimony. My first testimony. Prayed for job during Jericho prayers and I received a job. All praises to God Almighty. My second testimony. No tenants for a flat for many years. After reciting word of God given by Divine Mercy team, we found tenants. This happened twice. All praises to you, Lord. My third testimony. My constipation problem was healed after attending Divine Mercy prayer service. Fourth testimony. My son was sick, having cough, cold and fever. I told him to recite Jeremiah 17:14 continuously. He was reciting. God touched and healed him. Praise the Lord. I also thank Brother Prakash and his team for conducting this prayer service and bringing us closer to God Almighty.
Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. हांव मिरा रोडतावन उलयतां. हांव म्हजे 2 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयलीं जावन आसा, ब्रदर प्रकाशान दिल्ल्या देवाच्या उतरांत आमकां गांवांत बरें उदक फावो जालें. दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा, म्हज्या पुताक मस्कत काम मेळ्ळें, देखून हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच आमकां देवाक चड आनी चड लागीं जावंक फावो केल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. थँक यू लॉर्ड, थँक यू जिजस, थँक यू होली स्पिरीट. हालेलुया.